मानदेव पॉलिटेक्निकलो तशेंच ह्या जागभाव आनी स्त्री मंडळीची हुद्देदारां हंगासर आसात आनी तुमकां समेस्त स्त्रियांक प्रत्येक रितीन हांव आयच्या दिसाचे हार्दिक शुभाशय पटयतां. मोगेच्या स्त्रियांनो आज तुमचो दीस हांव एक स्त्री जावन तुमचे घरी स्त्री एका कुटुंबान जल्मून आवयबापाच्या मार्गदर्शनान वाडून इस्कॉलान शिक्षणाच्या मार्गदर्शनान पिरगजेंत या जागपाक धार्मीक भयणी हांच्या मार्गदर्शनात वाडून आज हांव ह्या पावंडाक पावोवंक कारण म्हजी वडिलां जावन आसा. आवय म्हणटा आसतना आमकां सगळ्यांकी आमच्या आंगाची लोंव उबी जाता. सगळ्यांकी आवय वत्ती जावन आसा. आमच्या जिणेंत कितें कश्ट येता आसतना आमी पयलीं धांवचें आमच्या आवय लागीं. हांव कित्याक म्हणटा म्हळ्यार आयच्या सगळ्या कार्याक एक आवय आमचे मदें आसा ती जावन आसा जेजू क्रिस्ताची माय आमची सर्गीची आवय मोरी माय. पयलीं आमी तिका फुलां अर्पिली आनी तिचे कावंटरार बेसांव आमी मागून घेतली. स्त्री म्हणटा आसतना सडा वचून चिंतन जावन आसा स्त्री आभार म्हणून. पूण तुमी हांगासर आमच्या 12 पिरगजीची बेलटांगाडी वाड्याची सर्व स्त्री हांगासर जमले पडटा आसतना आमकां वयर सगळ्यांक वेगळीर तुमी बाऱ्या पुरबाय सोबून आसात. कित्याक म्हणटा म्हळ्यार आमच्या धर्मांत एक विशेशता स्त्रियांक हो तो मान आसा आनी स्त्रियांक तांची तांबेंत घडसूंक एक वेदी आसा आनी एक अवकाश आसा. भुरग्या धर्माच्या स्त्रियांक आमी पळयता आसतना तांकां तितलो अवकाश मेळना. आमी दिसांत तांकां सांगाता बसता दादले स्त्रियो म्हणले तापोवत करनासतना एका देव टेंपलांत आमी सगळ्यां देवाची भुरगीं जावन सांगाता मागता सांगाता देवाची बेसांव मागून घेता. आवयेचो पात्र विशेष जावन आसा प्रत्येक जाण कुटुंबांत. जर तर तुमी ह्या कार्याक हजर जावन कानान कोण जावन आसात सांगा पळयात. आमी उलयल्यार पावना. तुमी जापल्या बरी म्हाका भोगता आमच्या आवय बापाय कारण जावन आसा ताचें उरतें. आज तुमी सगळी तुमच्या कुटुंबाची जबाबदारी सोडून सकाळी जावन येदोळपर्यंत ह्या सभांगणांत सभा कार्यक्रमांत तुमी मारून हाडटात जाल्यार ताका कारण कोण तुमचे घरकार लेगीत पती. जर तर ताणें तुमकां अवकाश दिनात तर खंडी जावन तुमकां हांगा येवन सगळ्या स्त्रियां सांगाता मेळून तुमचो संतोश वांटून घेवंक खंडीक अवकाश नासलो बना. त्या देखून तुमच्या घरकारांक आमी सल्यूट मारता. कित्याक ताणें आज पुरा कामां ते करना आसात आनी तुमकां ह्या कार्याक वांटो घेवन आनी संतोश भोगून तांणी अवकाश करले. तांकां ताळयो दियात आनी घरकारांक तुमच्या कोणी ताळयो दिवंक आयकना कितें जावं दी पूण तांणी त्याग केला आसतले. त्या देखून तुमकां समेस्तांक आयच्या दिसांचे शुभाशय पाठयता आनी मोरी माय जेजू क्रिस्त तिचो पूत तुमकां समेस्तांक स्त्रियांक राखून दी सांबाळून दी आनी समाजीक मौल्य बरी आनी देखी बरी स्त्रियो जावन आमी देवाची सेवा करूंक देव तुमकां आनीकय अवकाश दिवून मागून म्हजे दोन राखीर करता. अवकाश दिल्या खातीर समेस्तांक देव बरें करूं.